आम्ही एकोशे कोमुरफा डोर टू डोर कॅम्पेनिंग काबार केल्ले आहा. आमकां ह्या वाठारांत पयलींच्यान भरपूर सपोर्ट आसलो. तसोच आतां ह्या भुरग्यांचो आमकां भरपूर सपोर्ट आहा आनी आमी डोर टू डोर वयता कॅम्पेनिंगाक. तेन्ना अशें दिसून येता की सगळ्या लोकांक बदल जाय, चेंज करपाचें सगळ्या लोकांच्या मतीन आहा. सो आमी आशा बाळगताय हो सपोर्ट सगळ्या लोकांचो वो आम आदमी पार्टीक मेळटलो आनी आमी जैतवंत जातले. आनी तसोच सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता की येता ते 20 तारखेक 20 डिसेंबराक सगळ्यांनी व्हडे संख्येन भायर सरचे आनी झाडवाक वोट दिवचो, आम आदमी पार्टीक वोट दिवचो. देव बरें करूं. आम्ही आयज पोमरफा गांवांत पोमरफा गांवांत एकोशे डोर टू डोर कॅम्पेनिंग चालू केल्लेलें आहा. आनी आमी आतां सकाळी पोमरफा काबार करून आमी आतां एकोशे गांवांत येयल्ले आहा. आनी आमकां हांगासर पयलीं पासून महेशान म्हटल्यार काय आमी हांगासर महेश हांगासर पयलीं पासून म्हणजे काम करीत येयल्लो आहा आनी भुरगे महेशा बरोबर खूब रावल्ले आहा. तशेंच आमचे फ्रेंड सर्कल मेळून आमकां हेल्प करता हांगासर आनी लोकांचो रिस्पॉन्सूय आमकां बरो मेळ्ळो आहा. आनी हांव मागता लोकां कडेन एकूच कितें आम आदमी पार्टीक सपोर्ट करता, कित्याक आनीक तुमकां पर्याय ना आम आदमी शिवाय.